Hi viewers, welcome back again on my channel Jason Max Radhe Radhe. This is not like related to one topic or one particular news. In Goa, we are facing with many problems. We are like mainly facing with the employment, and it's like mainly created by this government. Goan youths are not getting the what we say require employment and the required salary. सेम तेंच्या लायफान जे कितें प्रॉब्लेम आसा पळय ते हो गव्हर्मेंट अंडरस्टँड करिना. खंयचो तेंचो आउटडेटेड मायंडसेट घेवन चलता आनी हे खातीर आमकां त्रास भोगपा पडटा. सीएम सावंत हालीं पळयता हांगा थंय आपली तोंडां दाखयता. खंय कशें आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची जी वेजीस आसा ते लेबरांची वेजीस या फॉरेस्ट गार्डांची वेजीस आसा पळय तेजेर डिस्कशन करपाक पावता, पूण तेजेर सोल्युशन्स आनी तेजेर आपलें आश्वासन दिना. विथ अ पेपर डॉक्युमेंट तो काय प्रोड्यूस करिना. फक्त 2027 जे कितें इलेक्शन येवपा आसा, जे कितें इलेक्शनाचे जे खेळ आसा पळय ते आतांच स्टार्ट करपाक लागले ते. कित्याक 2 वर्सां उरलीं तेंचे कडेन. जे 2024 हायलायट जाले, जॉब स्कॅम्स जाले, लँड स्कॅम्स जाले, इवन द बिगेस्ट स्कॅम्स लायक ड्रग्स स्कॅम्स, भरपूरशे स्कॅम्स हायलायट जाले. पणजे एरियेन प्लांट्स मेळ्ळे, गांजाचे प्लांट्स म्हणटा पळय ते मेळ्ळे आनी पुलिसांनी खंय रेड घालून गांजा कसो जप्तूय बीन केलेलो आसा. आनी तो गांजा गोंयान पावताय बीन कसो तो कळना म्हाका. ते जे आमचे ऑफिसर्स आसता, पुलीस आसता, जे घाटांचेर आसता, जे कशा पोर्टांचेर आसता, ते न्हिदलेले आसता अशें दिसता म्हाका. आनी हाका मेनली पुलिसूच रिस्पॉन्सिबल आसा. पुलिसांचे कडेन कशें आसता ती कॅपेसिटी आसता आनी पुलिसां कडेन ते एक पदवी आसता ते कंट्रोल करपाचे आनी तिचे कडेन सामर्थ्यूय बीन आसता. पूण तेंचे जे सिनियर्स आसता पळय तेंची पोटां भरलेलीं आसता. तेंकां कशें आसा, तेंकां 1-2 फोन येयले न्ही की ते आसूं गेले आतां आपले बाबा हफ्ता मेळ्ळेलो आसा, तूं उलोव नाका, तूं सायडीन सर, या तूं अशें दाखय की तूं न्हिदलेलो म्हणून. तो एक हेड कॉन्स्टेबल या समथींग तो पणजे पुलार चडलेलो आनी मागीर ताका पुलिसांनी कसो थंयच्यान हें केलो, धरलोय बीन आनी ते जीएमसी हॉस्पिटलान व्हेलो. की पयलू एक व्हिडिओ कितें घातलेलो तेणी. आनी हेजे पयलू कसो आसा तो एक प्रथमेश म्हणटा एक भुरग्यान सुसायडूय केल्लेलें. सो जेन्ना हे पुलीस सिनियर्स आसता पळय तेंकां हॅरेस करता पळय तेन्ना खंय ते पुलीस सारकें काम करपाक पावना. आनी मेनली पुलीस कोण काम करता अशें दिसता म्हाका, हे कॉन्स्टेबल्स आसता पळय तेच चड काम करता. तेंच्या वयर जे कितें सुपिरियर बसलेले आसता पळय ते तुमी ते सुलेमान सिद्दिकीचे जे केसीन जाले पळय आनी मागीर जे तेंच्यांनी ताका लायक एविडन्स दिलो पळय, तेंच्या वांगडा हॅरेसमेंट जे जालें पळय तेजेर तुमी अंडरस्टँड करपा हे पुलीस सिनियर्स कितें काम करता ते. आनी ते सुद्दां अशें कित्याक काम करता, कित्याक तेंच्या वयर जो बसलेलो आसा सीएम सावंत, ही इज नॉट एट ऑल डिजर्वींग. मागीर तनावडे येता मंत्री पदांची जे फेरबदल करतले. मात सीएमाक आमी कशें हालोवपा ना, कित्याक हो सीएम आहा पळय तो डॅशिंग सीएम. थोडे अशें आसा, गोंयचे लोकूय आसा, आमी बेश्टेच एलिगेशन करता म्हणटा सीएमाचेर. बाय पर्सनली आमकां कशें आसा खबरूय बीन आसा आनी आमी पळयल्लेलें बीन आसा तो कसो जॉब स्कॅमान लिंक्ड आशिल्लो. म्हाजेरय इन्फॉर्मेशन आसा आनी हांवें म्हाज्या दोळ्यांनी पळयलेलें आसा तेजे फॅमिली मेंबर्स आनी तो कसो लिंक्ड आहा तो. आमी बेश्टेच उलयना. आनी ते कशें पॉलिटिशन्स फ्रॉम काँग्रेस पार्टी हे ते नांव घेयनासतना उलयता पळय, आमी नांव घेवन उलयता. कोण लिंक्ड आसा, कितें लिंक्ड आसा, विथ अ प्रॉपर कंप्लेनूय दिता. आनी मागीर ते कंप्लेनीचेर ते PI आसता पळय थोडे ते कांय फुडें प्रोग्रेसूय दाखयना. हें ट्रूथ आसा. गोंयान हें सिच्युएशन आमचेर येवपाचें रिजन हें आसा की BJP गेल्ले 10 वर्सां गोंयान कितेंच करिना. फक्त एक कशें आसा तेंचे फुडें जें आसा फुडलीं 5 वर्सां कशें ते इलेक्ट जावन येतले पळय तेज्या खातीर मोजके लोकांक ते हेल्प करता या मोजके लोकांक ते ब्रेन वॉश करता. थोडे गोंयचो यूथ आहा तो एम्प्लॉयडूय आसा आनी थोडो चडसो गोंयचो यूथ आहा पळय तो खंय तरी आपलें मन कशें तोडून एक पर्टिक्युलर जाग्यार काम करता. कित्याक ताका वेजीस तितले मेळना जे इवन लेबराक सुद्दां सेट केला गव्हर्मेंटान 600 पर डे. सो 600 इंटू 30 डेज करीत जाल्यार 18,000 तरी आसता न्ही. सो इतली सुद्दां वेजीस थोडे एड्युकेटेड जे SSC केलेले आसता, डिप्लोमा केलेले आसा, ITI केलेले आसता तेंकां वेजीस मेळना. हें ट्रूथ आसा. भरपूरशे MNC कंपनी तेंकां ऑफर्ड सॅलरी दिता पळय तेंकां एक कशा जॉबाची एक फटवणूक म्हण दिता. तेंच्यांनी एप्रेंटीसशीप सुद्दां केली न्ही, इट्स वॅलीड फॉर द लायक 1 year एक्सपिरियन्स.
पूण तिंका कितें म्हणटा तुमी एक्सपिरियन्स ना फक्त तुवें अप्रेंटिसशीपूच केलेली आसा सो तुमकां आमी कशें व्हेरी लोएस्ट स्केल वेजीस दिता सो तुमकां आमी इतलेंच दिवंक शकता हे तांकां सांगून ते तांकां फसयता आनी हेजेर गव्हर्मेंटाक खंयच आपलो इन्वॉल्वमेंट घालपाचो ना आनी आपल्या गव्हर्मेंटाकून कशें CM सावंताक तरी काम करपाचें ना हें ट्रूथ आसा कित्याक तोच लिंक्ड आसता भरपूरशा स्कॅमांनी आनी एकूच स्कॅम असो न्ही तो जुवारीचो स्कॅम आसूं जो रेल्वे डबल लेन ट्रॅकाचो स्कॅम आसूं तो सांकल विलेजीन जे भुतानी इन्फ्रान केलो तो स्कॅम आसूं मागीर जुवारी कॅमिकल्सान जो स्कॅम केलो पळय तो आसूं या जे कितें जॉब स्कॅम जाले या रोड स्कॅम जाले या टेंडर सुद्दां इवन CM सावंतान एक आश्वासन दिल्लेलें जे कितें कॉन्ट्रॅक्टरांनी जे कितें म्हणजे बुरशे रोड गेल्ले पळय तिंकां आमी ब्लॅकलिस्ट करतले पूण तेच कॉन्ट्रॅक्टर आयज खंय तरी खंयच्या मिनिस्टराच्या इन्फ्लुयन्सान ते काम करता आनी त्या रोडांची दशा ही जालेली आतां हेंवूय मानता 2025 स्टार्ट जावचे पयलू आनी स्टार्ट जातरीत आयज कितें तारीख आसा 14 जानेवारी भरपूरशे रोड रिपेर जाले हांव मानता गव्हर्मेंट करता हांव अशें फूल अपोज करिना पूण सर्टन वेज कशें आसा सर्टन जे टायमार लोकांक रोड मेळो जाय आशिल्ले जे टायमार ते लोकांक फॅसिलिटीज मेळो जाय आशिल्ल्यो त्यो लोकांक मेळना गोंयचे जे कितें हॉस्पिटल्स आसा पळय ते तुमकां सगळ्यांक खबर आसा गोंयचे ट्युरिजम खंयच्या लेवलाक खंयच्या स्तराक पावलेलें आसा तेवूय खबर आसा तिंकां कशें तुमी टॉर्चर करता कशें शेक ओनर्स कशें आसता ते हॉटेलाचे ओनर रॉबरी करता हे करता भरपूरशे न्यूज मिडियान हायलायट जाल्लेले आसता आनी हेजेर आमकां अंडरस्टँड करपा पडटलें की हो गव्हर्मेंट कॅपेबल ना आनी फुडल्या इलेक्शनाक तुमी तुमचो डिसिजन सारको फॉर्म करूं जाय जर तुमी हे BJPक सपोर्ट करता देन यू आर रनिंग इन द रॉंग पाथ चड व्हिडिओ वाडयना थँक्यू फॉर वॉचिंग राधे राधे